भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बोडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्यावरवी गर्भस्थ जाली। नमान मोरये कुरपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। अबळे सोम्याची साकर तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे तें जावं। नमान मोरये कुरपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मध्ये जियेलो। नमान मोरये कुरपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कष्टा आनी कुर्सा वरवीं जीवनपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हण आमी मागताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशे आदीन तशेंच आता आनी सदा सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशे आदी तशेंच आता आनी सदा सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशे आदीन तशेंच आता आनी सदा सर्वता आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। सरल्या बावर्त्यां पासत मागणे सासनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन। सत म्हणटा देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभवलो आंकवार मोरयेतावन जल्मलो पोन्स पिलाता खाल ताणें कश्ट सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे भक्षणे कुडीचें जिवंतपण सासणाचे जिवीत आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यां बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार। नमान मोरये कुरपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मोरये कुरपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मोरये कुरपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव
आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशे आदी तशेंच आता आनी सदा सर्वता आमेन. दुखीचे मिस्तर पयलो मिस्तर स्वामी जेजू मळ्यान मागतना रगत गमेता. जेसेमनी मळ्यांत जेजू रगत गमेलो पूण ताच्या कश्टा मध्ये ताणें मागणें केलें. जेजू आमच्या पातकां पासून रगत गमेलो पूण ताचे शीस न्हिदोन पडले. तांचे पैकी एकल्यान ताका त्याच राती विकृत केलो आनी हेर ताका फोळून दवले. जेजू आपल्या बापाचेर विश्वासलो आनी कुशी समजोवंक मागण्या मुखांत्र पेसाडलो. तरी ताच्या बापान ताचे वयली कश्टांची काल्स निवारूंक ना. बागार कुर्साचे मोर्न सोसूंक सर्गींतावन देवदूत दान धैर्य दिलें. अशें ताच्या कुर्सा मरणा वरवीं मनशा कुळाक सोडवण लाभता म्हूण जेजूक स्पश्ट केलें. कश्ट मनशा जिविताचो वांटो तो आमी सुकोवंक जायना वा पेद्रू परी तलवार घेवन संपवेत म्हूण चिंतूंक जायना. बगार दिंबेर पडोवन मागण्या मुखांत्र सर्गीं बापाची कुशी समजोवन ते परी केल्ल्यांत आमी आमच्या कश्टांक अर्थ दिवंक शकता. मरणाच्या की पाताक चड मरेकार देखून पातकाक मरोवन ससनाचें जिवीत जोडिजे तर आमी बापाचे कुशेक कल्तिमान घालूंक आसा. गेसेमनी मळ्यांत जेजून कश्ट सोंसले परी आमी आमचे जिणेंत कश्टांक बली जाता. तर हे वेळी आमी देवाची कुशी समजोवंक आनी कश्टा मुखांत्र जेजूच्या नव्या जिवितांत वांटेली जावंक जेजूतान प्रेरण जोडया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशे आधी तशेंच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजो आमची पातकां आमकां बक्षी येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमेस्त आत्म्याक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सरकार व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर सोम्या जेजूक खांब्याक बांदून जेरबांदांनी मारतात. जुदेव मुखेल्यांनी पिलातान तांकां जेजू आनी बाराबासा मदें विंचवणी करूंक अवकाश दिल्ले वेळी तांणी बाराबासाक मागलो आनी बरें केल्ल्या जेजूक कुरसावंक जाय म्हूण बोब घाली. बरें केल्ल्याक सुटका आनी वायट केल्ल्यांक शिक्षा दिवची सहज. पूण जुदेव मुखेल्यांच्या मतींत काळोख भरलो देखून तांणी संवसाराच्या उजवाडाकच नाश करूंक साधन केलें. शेकी तांच्या साधनांत ते जिखले आनी निरापराधी जेजूक अपराधी केलो. शेकी जुदेवांक खुशी करूंक पिलातान जेजूक जेरबांदांनी मारयलो. पिलात जुदेव मुखेल्यांक खुशी करचे खातीर आनी आपणाचे हुद्दे सांबाळूंक निरापराधी जेजूक मरणाचें फर्माण दिवंक कबूल जालो. तो लोकांक भियेलो देवाक भियेलो ना. ताका हुद्दो गरज दिसलो नीत न्हय. पिलात आनी जुदेव मुखेली खंडीत गुन्यांवकार. पूण आयच्या संवसारांत हजारांनी निरापराधी अपराधी जातात. हे वेळी आमी तांची बिरमत पावल्यार पावना. बगार तांचे थंय अनितीक वळख जाल्ल्या क्रिस्ताक नीत दिवंक साधन केल्यार मात्र आमी क्रिस्ताचे खरे पाटलावदार जाता. तर आमी सतानितीचे दूत जावया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येम कोणाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेस आत्म्याक चड कर तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर सोम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट सांसितात. जुदेव मुखेल्यांनी जेजूचेर फटकिरो अपराध मांडून ताका कुर्साचे मोर्न फावो जावचे परी सदन केलें. शेकी तांच्या प्रयत्नांत ते जिखले. पूण रोमाच्या निश्ठूर शिपायांनी तांचेच कुशेन जेजूक राय म्हूण केळकुळां करूंक आलोचन केली. देखून एक कांट्याचो मुकुट विणून ताच्या मस्तकार सांसिलो आनी नामान तुका जुदेवांच्या राया म्हूण नामान करन ताच्यो केपडायो केल्यो. पूण आमच्या पातका पासत जेजून हें सर्व अकमान सोंसणिकायेन सोंसलें आनी आमच्या हंकाराच्या पातकाक पारीकपण दिलें. जेजूच्या कश्टांक आनी कुर्साच्या मरणाक मनशांची पातकां कारण जालीं. पूण आमकां सोडवून दिवच्या पासत जेजून सर्व तरांचे कश्ट मौनपणी सोंसले. आयच्या संवसारांत जेजू ताच्या साबार आसायाक भावा भयणींतय कश्टाता, सोलवाता आनी लजेक बली जाता. असल्या मनशाची आमी बिरमत पावची सहज. पूण असले परिगतीन आमी प्रेक्षक जावचें सारकें न्ही. बगार सतानिती पासून झुजोवंक आनी मनशा जिवाचें गन राखून व्हरूंक कार्याळ जावंक जाय. आमकां सगळो संवसार बदलूंक जावचें ना. पूण आमच्या परिसरांत अनीत आनी शोशण जाल्ल्यांक नीत दिवंक पेसाडल्यार थोड्यांचे पुनी कश्ट हळू करून तांकां बुजोवंक साध्य आसा. देखून कश्टांतल्या आनी वजन भोगतेल्यांतय जेजूचे मुखामळ देखया आनी तांचे कश्ट हळू करूंक धैर्यान फुडें सरया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसे आधी तशेंच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमेस्तात्म्याक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सरकार व्हरून पावय. चवथो मिस्तेर स्वामी जेजू कालवार पर्वत पर्यंत कुरीस व्हांवून वेता. कुरीस लजेचो आनी अकमानाचो संकेत तरी जेजून कुशेन कुरीस घेतलो आनी तो कालवार दोंगराची वाट समकलो. कुर्साच्या वजना पंदा तो कश्टालो आनी धरणीक शेवटालो तरी तो कुरीस घेवन धैर्यान फुडें समकलो. कुर्सा वाटेर सिरनाच्या सिमावन ताका आदार दिलो आनी जेरुजलेमाच्या स्त्रियांनी ताका बुजयलें. पूण ताणें विंचून काडिल्लें ताचें शीस मात्र ताच्या कुर्सा वाटेर ताचे संगी नातल्लें. ते तांचो जीव वाचोवंक पळण धांवल्ले. आमच्या जिणयेच्या कुर्सा वाटेर जायते सिरनाचे सिमांव आनी जेरुजलेमाच्यो स्त्रियो आमकां आदार दितात. ती आमकां जेजूचो निस्वार्थपणी मोग आनी पाटलाव करूंक शिकयतात. पूण आमी उतरांनी मोग केल्या मात्र पावना. बगार कश्टांतल्या ताच्या भावा भयणींक आमी आदार दिवंक जाय आनी तांचे थंय जेजूचे मुखामळ पळोवंक जाय. केन्ना आमी कश्टांतल्या आमच्या भावा भयणीक आदार दिता तेन्ना आमी तांचे थंय जेजूचे मुखामळ देखता. तवळ आमी कश्टांतल्या आमच्या भावा भयणींक तांचो जिणे कुरीस व्हांवोवंक सहाय दितल्या. तर आमच्या भावा भयणींचो जिणे कुरीस व्हांवोवन जेजू थंय आमचो खरो मोग दाखोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये
आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेस्त आत्म्याक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तर सोमी जेजू कुर्सार उमकळून आपले माये मुखार प्राण करता. कुर्सार उमकळसो जेजू ताच्या मिसावांचो शेवट आनी संपूर्णता परगडता. जिणयेंत तशें कुर्सार ताणें आमकां बापाचो मोग परगटलो आनी ताचे शिकवणेक तो विश्वासी रावलो. कुर्सार तावन ताणें ताच्या दुस्मणांक बक्षिलें आनी उजव्या सोराक सर्ग उगडापो केलो. शेकी कशें जिणयेंत तशें मरणांत ताकाच ताणें बापाक समर्पिलो. जेजू आमचे पासत जियेलो आनी मेलो. तो दुबळो जावन कवणेर जल्मलो आनी सोरा बरी ताका कुर्सार किळायलो. कुर्सा मळी जेजून ताच्या आवयक मरियेक आमकां दिल्या. कशें जुवांव धर्मदुतान मरियेक आपल्या घरा घेतली, तशें आमी मरियेक आमची आवय म्हूण स्विकार करया आनी तिचे जिणयेंतावन देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक शिकया. मोरी आमच्या कुटुंबाची राणी आनी पवित्र सभेची माता देखून तिचे तावन जेजूचे मुखामोळ नियाळूंक आनी माया मोगाची जिणी जियोंक शिकया. अशें तिचे बराबर सर्गींच्या राजाचें सूख भोगच्या बरवशान ह्या यात्रीक संवसारांत फुडें समकोया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशे आधी तशेंच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजो आमची पातकां आमकां बक्षी येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमेस्त आत्म्याक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सरकार व्हरून पावय. नमान राणये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा तुका आमी उलो मारतांव. आमी परदेशी येवेची बाळकां या दुखाच्या कोंडांत आसतांव. अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करतांव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी आंकवारी मरिये. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकोतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकोतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकोतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकोतामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकोत आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकोत आमची कर. सांतिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा काकोत आमची कर. भाग्यवंती मोरये आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती आंकवारीचे आंकवारी आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये आम्हा पासत विनंती कर. पवित्र सभेचे माये आम्हा पासत विनंती कर. देव कृपेचे माये आम्हा पासत विनंती कर.
भोव नितळी माये आमा पासत विनाती कर खत नातल्ले माये आमा पासत विनाती कर आपुट्ट माये आमा पासत विनाती कर मोगा पात्र माये आमा पासत विनाती कर विचित्र माये आमा पासत विनाती कर सुबोधिनी माये आमा पासत विनाती कर रसनाराचे माये आमा पासत विनाती कर सडवणदराचे माये आमा पासत विनाती कर भौशाणी अंकवारी आमा पासत विनाती कर माना पात्र अंकवारी आमा पासत विनाती कर परगटोंक फावो जाल्ल्या अंकवारी आमा पासत विनाती कर पदवेदार अंकवारी आमा पासत विनाती कर दयाळी अंकवारी आमा पासत विनाती कर विश्वासी अंकवारी आमा पासत विनाती कर नीतीच्या आरस्या आमा पासत विनाती कर जाणवयाच्या सिंहासना आमा पासत विनाती कर आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासत विनाती कर आत्मिक पलंगणा आमा पासत विनाती कर मान फावो जाल्ल्या पलंगणा आमा पासत विनाती कर भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा आमा पासत विनाती कर गुप्त गुलाबा आमा पासत विनाती कर दाविदाच्या बुरसा आमा पासत विनाती कर धाडियाच्या बुरसा आमा पासत विनाती कर सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनाती कर सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासत विनाती कर सर्गींच्या दारवाट्या आमा पासत विनाती कर फांत्या फराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनाती कर पिडेस्तांचे बलायके आमा पासत विनाती कर पातक्यांच्या आश्र्या आमा पासत विनाती कर दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासत विनाती कर क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनाती कर भोडव्यांचे राणये आमा पासत विनाती कर पात्रियार्कांचे राणये आमा पासत विनाती कर प्रवादींचे राणये आमा पासत विनाती कर अपोस्तलांचे राणये आमा पासत विनाती कर मार्तिरांचे राणये आमा पासत विनाती कर अंकवारीचे राणये आमा पासत विनाती कर सोमेस्त भक्तांचे राणये आमा पासत विनाती कर सैंबाच्या कथावीण गरबी संभवले राणये आमा पासत विनाती कर सर्गी घेतले राणये आमा पासत विनाती कर भोव पवित्र रोजारीचे राणये आमा पासत विनाती कर कुटुंबाचे राणये आमा पासत विनाती कर समाधानाचे राणये आमा पासत विनाती कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले बोगोस आमका येसोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले दयेन आयक आमका येसोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले काकुळत आमची कर तुझे ससाय खाल ये देवाचे भाग्यवंती माये आम्ही येताव आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपारवो करी नाका पूण समेस विघ्नांतली आमकां सदांच निवार आनंद बरीत आनी सदैवी अंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया ए देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिनये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बाचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला भाग्यवंत ओंकार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतो 8 पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतो बसयल्ले आमी जोडिशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. भोव भाग्यवंत रोजारीचे राणी क्रिस्तावांच्या आदारा आमी तुजे मुखार कलतेपणी सरपडताव. तुज्या आवय सारक्या काळजाच्या वर्त्या बऱ्यापणा पासत तूं आमकां राखून व्हरतली म्हूण आमी पातयेताव. मनशा कुळाची चारित्रां आतां चड आनी चड दुखाची जावंक पावल्या. आंतरीक झुजां वरवीं राष्ट्रांनी लोक जायत्या कश्टा नश्टांक सांपडला. आकांतवादींनी आनी भुरग्यांचे तशें स्त्रियांचें शोशण करतल्यांनी लोकांक बेमभिरांतीन जियोवचे परी केलां. खोटेपण संवसारान सोडून येवचें, कुटुंबां विबाड जावचीं आनी लग्नाचो बेस विबाडचो आमी पळोवन आसाव. असल्या निर्भागी मनशा कुळाक
आनी आख्ख्या संवसाराक तुज्या कथावीन काळजाक आमी भेटयतांव. काकुळतीचे माये, मागोन दी आमकां देवा लागचें समाधान आनी कुरपा एका किना भितर मनशाचें काळीज बदलूंक तांगची. कुरपा समाधान हाडची, वाडोवची आनी शाश्वत तीर करची. समाधानाचे रानये, आमा पासत विनाती कर. पर्जांनी आशेवचें तें समाधान झुजमणच्या संवसाराक दी. समाधान सतातय, नितीतय आनी जेजू क्रिस्ताच्या मोगातय तांची नासाची हातेरां पाटी काडय. तांच्या आत्म्यांनी समाधान बोर आनी देवाचें राज स्थापीत जावं. पवित्र सभेचे माये, संवसारार शिंपडल्या सगळ्या पवित्र सभेक तुज्या कथावीन काळजाक समर्पितांव. तिच्या सुरविल्ल्या इतिहासांतावन तुवें तिचो मोग केलाय आनी तुज्या आदारान राखून व्हेलाय. पवित्र सभा कश्टांच्या परिगतेंत आसतना तुज्या कथावीन काळजाक सगळो संवसार आनी आख्खी पवित्र सभा समर्पून दिल्ली. हें समर्पण आमी नव्यान करतांव. राख आमच्या पापा साहेबाक, सर्व बिस्पांक, याजक आनी धार्मिकांक. तांणी भावार्थांत आनी तांच्या बेसांत तिरासान सांबाळन हेरांक तांणी भावार्थांत वाडावळीक हाडिशें कर. सगळ्या भावार्थ्यांनी जेजूच्या शिकोवणेच्या वाटेन सलाशें कर. दी तूं समाधान सुखी झगड्या आनी नासमजणी निमती कातोलीक पय सभेतान विंगड सरिल्ल्या भावार्थ्यांक. चड कन्न तुजें भक्तीपण आदारलेल्या आनी तुका मान केल्ल्या लोकांक क्रिस्ताच्या एकाच हिंडांत एकाच खऱ्या गवळ्या काल पाटी हाड. पवित्र सभेक खरें समाधान आनी सुटका लाभय. आमचे थंय आपोस्तलीक उर्बा चडय. सगळ्या संवसारार आनी पवित्र सभेंत समाधान आनी भद्रती येवच्या खातीर तुज्या कथावीन काळजाक सगळ्या संवसाराक आनी आमकांच आमी समर्पून दितांव. अशें सर्व पर्जा एकामेका लागीं आनी देवा लागीं समाधानेन जियोव. सर्वेस्परा सस्नाच्या देवा, तुवें पादवाच्या भाग्यवंत आंतोनीक खऱ्या भावार्थाचो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांतांत आसल्याचो थीर आसरो करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी आमच्या सर्व गरजांनी ताची मजत आमकां मेळों. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकत्वान येता आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. ये वर्त्या सांत आंतोनी, तुज्या मागण्या वरवीं मोर्न, चूक, अनवारा, देंवचार आनी सरसराची वशाची पिडा पयस सरता म्हूण उडास दवर. तुज्या मारिफात पिडेस्तांक भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्ये थंड जातात. थोंटे उठोन चलतात. कुर्डे पळेतात. केप्पे आयकतात. मोने उलयतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागिल्लें सर्व तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्रासर नपयस जातात आनी आमच्या सर्व गरजांक तूं पावताय. पातयणी तुजेर दवर. तुजी कुमोक आमी मागतांव. इतल्या व्हडा आशेन आमी मागतांव तें सर्व आमकां जोड दिवन तुजी पदवी संवसाराक दाखय. आमेन. हे निश्कळपणाच्या धव्या फुलां, दुर्बळकायेच्या उंच देखी, खालतेपणाच्या नीज आसऱ्या, भाग्यवंतपणाच्या परजळीक नेकेत्रा, हे आनंद भरीत सांत आंतोनी, देवपुताक तुज्या हातान घेवचो स्वादीक उपकार तुका फावो जालो. तुजे कडेन परतून मागता. तुज्या पदवेदार आदारा खाल म्हाका काणगे. देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्यां पैकी असाऱ्यांचे देणे विशेष. म्हजेर दया दवर आनी ह्या म्हज्या व्हडा गरजेंत म्हाका पाव. सक्कड अक्रम मोग म्हज्या काळजांतलो पयस कर. म्हज्या पातकाची खरी दूख आनी देवाचो आनी म्हज्या पेल्याचो व्हरतो मोग म्हाका जोड दी. आनी अशें ह्या जिणयेंत विश्वासान सोम्याची साखरी कर.
तुझे सांगाता सासणाच्या सासणाक ताका वाखाणूंक ताका भोगूंक आनी आशिर्वादीत करूंक सर्गाराजाक म्हाका पावय. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत आमी आतां मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बरयल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनातिकार आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या जशे आदी तशेंच जाता आनी सदा सर्वता. आमेन. मणिपुरांत मांडलेली निराशेची आनी अशांतेची काळी मोडां ती करगोन वचून दीत आनी सोम्याचो प्रकाश थंयसर फांकोन दी, शांती रास करून दी म्हूण आमी आतां मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. या तेरसाच्या मागण्यांत भक्तीपणांत सहभागी जावच्या सर्व आमच्या भावा भयणींचेर सोम्या देवाची दाराळ आशिर्वादां आमी आशेवया. मरी माय तांच्या कुटुंबांत विनवणी करून दी. सर्वेस्पर देवाची दाराळ आशिर्वादां तांच्या कुटुंबांत ती वतोवंक सहकारी जावन दी. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. नमान तुका सर्गाराण्ये आम्हा परदेशांचे माये आसांव पैणार मागता उपकार कंती दुखी विघ्ना निवार. क्रिस्ता माये दर्या सुक्रा पावतूं पैणाऱ्यांक पाव म्हाका पावतूं पैणाऱ्यांक पाव म्हाका. नितळ निर्मळ सदां सांकवार पातकी रसनांक तुजो आदार. केल्या देखून तुज्या पुतान आमकां सलवार रगत विक्रांत. आंकवार निर्मळ दर्या सुक्रा पावतूं सरपातक्यांक पाव म्हाका पावतूं सरपातक्यांक पाव म्हाका. दुखा बरी
कोंडांत आसा शारोतीने कुलो मारता तांबळी रडणे पुसून दुका बिरमोत पावून भुजय आमकां कश्टांत आसऱ्या दर्या सुक्रा पाव तूं रडतेल्यांक पाव म्हाका पाव तूं रडतेल्यांक पाव म्हाका मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशीर्वाद देव आमकां भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.